पणजेचो पारंपारीक गुलालोत्सव 25 तारखेक आझाद मैदानाचेर जातलो। पणजे शिगमोत्सवाची मिरवणूक शेनवारा 30 मार्चाक जातली। सांजेच्या 4 ते रातच्या 10 वरां मेरेन शिगमोत्सवाची मिरवणूक जातली। ह्या मिरवणुकेक पोरण्या सचिवालया कडल्यान सुरवात जावन कांपाल मैदाना मेरेन मिरवणूक सोंपतली, अशी माहिती शिगमोत्सव समितीचो अध्यक्ष श्रीनिवास धेंपो हांणी दिल्या। पयलीं म्हणजे सुरवातीक आमी आमची ग्रामदेवी महालक्ष्मी हांकां नमस्कार करून तिजो भोवमान करून मागीर प्रोसेशनान आमी आझाद मैदानाचेर वतलो आनी थंय पणजेकारूच न्हय पूण बाकीचे खुबशे बाकीचे गांवांतले लोक येतात, फॉरेनर येतात, टुरिस्ट येतात आनी हो एक आगळो वेगळो कार्यक्रम जाता। पूण हांव आशा बाळगिता आनी सगळ्यांक विनंती करता की लोकांनी थंय सगळ्यांनी येवचें आनी ह्या शिगम्याक म्हणजे गुलालोत्सवाक सहभागी जावचो अशी हांव आशा बाळगिता। तशेंच आमचे जी प्रोसेशन आसतले जे फ्लोट्स डेपिक्शन आसतले ते शेनवारा 30 तारखेक आसतले आनी तशेंच जे रोमटामेळ आसा, चित्ररथ आसा आनी बाकीचे जे कितें म्हणटात तेका जे लोकनृत्य आसा ते आनी वेशभूषा कॉम्पिटिशन ते प्रत्येक वार्षिक प्रमाणीत आसा तशेंच जातले। आनी हांव लोकांक सांगता की लोकांनी जास्तीत जास्त पार्टिसिपेट करचे आनी हातून सहभागी जावचे, कित्याक होळी हो सण आसा आनी शिगमो हो सणपाय आसा तो आमचो गोंयचो सण। आनी पणजी शिगमोत्सव समितीचो इतिहास पळयत जाल्यार तेन्ना अशे शहरांनी व्हडलेशे प्रोजेक्शन जायनाशिल्ले। जे गांवांनी जी कला आसा, संस्कृती आसा, जे शेतकरी थंय वसंत ऋतू जातका आपली शेतां रोवंक वताले आनी तेन्ना आपले ते सगळे ढोल ताशे बिशे भायर घेवन आनी मोठ्या उमेदीन ते नाचताले आनी तांचो तो प्रोसेस सुरू जातालो शेतां लावपाक। आज पणजी शिगमोत्सव समितीन इनिशिएटीव घेवन तो आज एक राज्य दर्जेचो फेस्टिवल जाल्लो आसा।